हांव तेन्ना विचारपाक गेले कुळाचे जमिनीचेर तूं टेक्निकल क्लियरन्स कशें दिले डॉक्युमेंट चेक करीत आसतना कशें तुमी अलाव केले डिस्ट्रिक्ट कलेक्टरान ताका जमिनीचेर जे टेनंट म्हणून लागलेले आहा कोण म्हणून लागलेले आसा विदाउट व्हेरीफाईंग डॉक्युमेंट सनद कशी दिली तेंचे रिपोर्टाक तेंची नांवां लागलेली जर आसा जाल्यार मुख्यमंत्री तेंचेर अन्याय कित्याक लागून करता इलेक्शनाक जर रावता मुख्यमंत्री लोकांच्या घरा वचपाचें ना लोकांक सांगपाचें आपल्या घरा यात ह्या म्युनिसिपल मिनिस्ट्री जे मिनिस्टर जे आसा तेंचे कावन्सील जे आसा कॅबिनेटान अप्रुव्हल दिलेले आसा न्हू तितले एका प्रकरणाक जबाबदार आसा आरोप आसा की गोंयचे मुख्यमंत्री सांखळे मतदारसंघाचो डोंगर सोंपोवपाक फुडें सरलो आसा जे सांखळे मतदारसंघात मुख्यमंत्र्यांची कॉन्स्टिट्युएन्सी आहा भितर सर्वण आनी कारापूर ह्या विलेज पंचायतीचे भितर एक व्हडलो लोदाचो प्रोजेक्ट येता म्हणून आम्ही आयज खूब दीस जाले पेपराचेर वाचता आनी मिडिया सगळ्या मिडिया जे आहा तेतून आमकां कळोन चुकले की त्या जाग्याचेर जागो जो आसा भितर एग्रीकल्चर टेनंटेड लँड कुळाची जमीन आसा म्हणून आमी हांगा हांव तेन्ना विचारपाक गेले कुळाचे जमिनीचेर तूं टेक्निकल क्लियरन्स कशें दिले डॉक्युमेंट चेक करीत आसतना कशें तुमी अलाव केले आनी प्लस सनद जी दिल्लेली आसा हांगा डेप्युटी कलेक्टर किंवा मोर दॅन 5 लाख स्क्वेअर मिटर जागो ऑलवेज गोज टू डिस्ट्रिक्ट कलेक्टरान ताका जमिनीचेर जे टेनंट म्हणून लागलेले आहा कोण म्हणून लागलेले आसा विदाउट व्हेरीफाईंग डॉक्युमेंट सनद कशी दिली हे आमकां गोंयच्या लोकांक कळोंक जाय ही जमिनीचेर तेंच्यांनी जमीनदार जे आसले पयलीं फटकारशाही जी आसली हेजेरसून तेंच्यांनी आतां कितें केलें जर मालक जर कोणाचो जमिनीचो ओनर जर आसा आनी ताका कूळ जर लागला जाल्यार कुळाचे तेंचे सॅटिस्फॅक्शन करिनासतना तेंच्यांनी हे अप्रुवल कशें केलें एक गोष्ट जाली आनी गोंयच्या मुख्यमंत्र्याचो स्टेटमेंट आनी आज व्हिडिओ व्हायरल जाल्लो आसा तितून मुख्यमंत्री कितें म्हणटा की तुम्ही जर कुळाची जमीन किंवा टेनंटाची जमिनीचेर आयज जर केस घातली जाल्यार तुमकां 10 वर्सां 15 वर्सां वयतली म्हणून पण मुख्यमंत्र्यान त्या फाटल्या दिसांनी हांगा मामलेदार ऑफिसार बिचोले तेणी घातलेले की 3 वर्सां पयलीं आनी विदीन 3 इयर्स ताका आयज जर न्याय जर मेळटा तर आमचे कारापूरचे लोक जे आसा हांगा आयज धरणाक जर बसलेले आहा तेंच्यांनी घालिना फुडें 3 वर्सां भितर तेंचे कुळाचे आनी किंवा टेनंटाचे डिटेल्स जावपाकूच जाय कित्याक लागून तेंचे कडेन मॅन्युअल फॉर्मां आसा तेंचे कडेन रिपोर्टाक तेंची नांवां लागलेली जर आसा जाल्यार मुख्यमंत्री तेंचेर अन्याय कित्याक लागून करता मुख्यमंत्र्याक हेंचे आता गोंयचो मुख्यमंत्री जाला हो पयलीं एमएलए आसलो एमएलए निवडून ताका कोणी हाडलो ते कारापूरचे सर्वणच्या लोकांनी निवडून हाडलो मुख्यमंत्री स्वताहून मुख्यमंत्री जावंक ना ते लोकांच्या मताच्या आधारे जाल्लो आसा आनी तो कितें म्हणटा आपणाक मेळपाक यो आता हेच्या फुडें निवडून जेन्ना लोक जेन्ना इलेक्शनाक जर रावता मुख्यमंत्री लोकांच्या घरा वचपाचें ना लोकांक सांगपाचें आपल्या घरा यात आमी तुमकां लोक तेच्या घरा वतले ताका मतां मारपाक ना न्ही मुख्यमंत्र्याक लोकांच्या दारान वचपाक जाय सगळेच बीजेपीचे एमएलए जे आसा न्ही जे मिनिस्ट्री ऑफ कावन्सील ऑफ गोवा तेंच्यांनी हे अप्रुवल जे दिल्लेले आसा हांगा सेटलमेंटाक किंवा विरोधाच्या प्रकरणाक जर कोणी ताका मिनिस्ट्री ऑफ कावन्सिलान कोणी सिग्नेचर मारल्या टेनंटेटाचे जमिनीचेर हे अप्रुवल मारूं शकना तेन्ना जितले मनशांनी हे अप्रुवल टेक्निकल क्लियरन्स दिलेले आसा म्युनिसिपल कावन्सिल ऑफ म्युनिसिपल मिनिस्ट्री सॉरी म्युनिसिपल मिनिस्ट्री जे मिनिस्टर जे आसा तेंचे कावन्सिल जे आसा कॅबिनेटान अप्रुवल दिलेले आसा न्हू तितले एका प्रकरणाक जबाबदार आसा आणि गोंयच्या मुख्यमंत्र्याचेर आमचेर आरोप आसा की गोंयचे मुख्यमंत्री सांखळे मतदारसंघातलो डोंगर सोंपोवपाक फुडें सरलो आसा आणि प्लस बार्देजांतले सगळे जमिनी सोंपलेले आहा पेडणेची जमिनी सोंपलेली आहा शेवटी 70 निवडलेले आसा ताका 70च्या लोकांनी आनी बिचोलच्या लोकांनी हेचेर विचार करपाक जाय की मुख्यमंत्री हो आमकां लागून आसा भायल्या लोकांक